Shimukarami Yeta Ekasmun Shimukarami Yeta Andurnaman Guru Jakal Saksundushyusha Ekasmona Ekaskalsa Tujimukarami Eta Ekasmona Ekaskalsa Tujimukarami Eta Babachi, Padachi, and Bovidat Mishinavin, Sarasvodamchi, Savansun, Mogar Bobino Kalam to Famzalo, I spoil a novenamchi. And here Poile Novenang, Vishoy, Jivitak, Novi Disha, and Nova Borvaso Diung, Amchi Shi Rao Jisu. So Jisu kami yew kar ditao. Saiba, Amka Borvaso di, and Disha Maleva Dakwe. याची दिसा बाबू नाम खोदखोदेन मागुया सन कायतान आमचो आस्करी आमची इगोजेक दोन आस्करी एक आस्करी आनी एक सायबीन माय आस्करी ना कशी कायद्यान तेजे फेस्त 7 तारखेर ऑगस्टाचे पण आमी दुसऱ्या आयताराक पुर्वजांनी दवरला ते ऑगस्टाचे सो आयज मागुया आमकां नवो बरवासो आनी आमकां नवी वाट दाखय जे भशेन जेजून वाट दाखयली इमावसाच्या दोगांक ती वाट आमकां दाखोवंक आयज वाडे मिनेजी सकलवाडो आनी बिरमोटे हे वाडेकारा बसत आमी मागुया संवसारा बसत सायन कांयतानांक पॅन्डेमिका वेळार इटालियाक जायतो उलो मारलो तो पिडेस्तांक पावतालो तांकां बोरवासो दितालो तांकां वाट दाखयतालो ते भशेन आमकांय पाव म्हूण देवाक उलो मारुया आनी फाव देवेर आमची सांग देवाची बक्षिणी मागून सगळी म्हणया हांव पत्की सोर परिदा देवा म्हजो गुन्यांव चरून सांगता मनाक चिंतून तनान चरून वायट करून बरें चिंतून हांवें जेची कल्पना केल्या म्हजो प्रात Amado Boro Prat, Ebasot Bagan Sedan Sankwan Marie, सगळा दिवस तांकां बघता and Tumka Bobanino, म्हजे खातीर Kiram Chance. करा जाले वागी विनोद आत्मान प्रार्थना Sulfur without the Chipat Kambok Sun Kalem Kansa Sisha, Chivita Pound, आमेन सोम्या काकुको सोम्या काकुको क्रिस्ता काकुको क्रिस्ता काकुको सोम्या काकुको सोम्या काकुको Protuya, Goroshe Magat Bobanno, Angatia Vatareni, Butti Ailihat, Amchi Goyan Dizait, Zanachi Butti Aila, Shatam Bulilihan, Shatkamti Rottat, Tanjibasud Makuya, Indi Kitoshins, and he landslide so that Kunche Gavani, Tanjibasud Magat, Dukshining, Kishi, Wadung Komes Suruzale Mundar, Putsun, Sumagat, yeah, and Tumkain Goroshe Magat. Sur Puredarani, Sur Bokal Papa, Bagin Kaitanang to Yadnikak, Survechi Christi Bawardanchi, Jividachi Sal Durum, Twain Kurpadili, Tachi Dekinani Vinonin, Amchi Jinin to Jerviswas Diung, Sada and Sur Vasuni to just Rajachi Ashian Vaurung, Amkadarti, Amcha Swamia to Japuta, Jesus Christ, to Korodi to Jasove, Puvidadmachek Panan, Jieta Rasu Chulita Sasacha Sasna. आमेन Bagion Paulo, Efeskaram Borelele, Chiti Vele Watsop,
देवाक आमच्या सौम्या जेजू क्रिस्ताच्या बापाक वाकाणणी, कित्याक ताणें आमकां क्रिस्ता सोवें सर्गीच्या सगळ्या आत्मीक देयांनी भरल्यान. संवसार रोजच्या आदीं आपणा मुखार पवित्र खोतावीन आनी मोगान बोलली जावं देवान आमकां क्रिस्ता सोवें विंचून काडल्यान. जेजू क्रिस्ता उदेशी आमी आपली आपणायलोली भुरगीं जावची म्हूण ताणें आदीं फुडें थारायल्लें. देवाचे खुशेची उदार येवजण ही आपल्या मोगाच्या पुता सोवें आपणें आमकां बोळेपणां फावो केल्ले आपले कुरपेची मोहिमा आमी वाखाणचे खातीर देवान अशें केलें. ताचे सोवें ताच्या रोगता उदेशी आमकां सोडवण मेळ्ळी आनी आमची पातकां भोगसली. इतली व्हड देवाची कुरपेची गेरजताय. आपले ओगोणीत जाणवायेन आनी शाणेपणान ही कुरपा ताणें आमचेर सुबामपणूय ओतयली. आपले खुशेचो गूट ताणें आमकां उगडापो केलो. आदींच आपल्या बोळेपणान क्रिस्ता सोवें थारायलोली येवजण आमकां उक्ती करून दाखयली. म्हणजे काळ बोतो स्वर्गार आनी पृथ्वीमेर आसा तितले एकाच फुडाऱ्या क्रिस्ताच्या हाता खाल एकठांय कोच्चे म्हूण हीच देवाची येवजण. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जावन दी. राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. आमचो जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. कृपा कर देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडून दी. दुलोबायेन तुजें दर्शन आमकां फावो कर. हे परी मनीस पृथ्वीमेर तुज्यो वाटो वळखतले. तूं एकलो सरवडणार म्हूण सगळ्या राष्ट्रांक कळटलें. आमचो जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. राष्ट्रां मुरगोटून संतोशाचीं गितां गावूं, कित्याक तूं न्याय परमणें जोडटी कोत्ताय. निती परमणें कोत्ताय पोरजांची मनसुबी. पृथ्वेच्या राष्ट्रांचेर राजवट चलयताय. आमचो जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. जमीन आमकां आपलें पीक दिलें. देवान आमचेर आशिर्वाद घाला. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळीं प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. आमचो जबाब राष्ट्रां तुका वाखाणू देवा, सगळीं राष्ट्रां तुका वाखाणू. उबी रावया. Hallelujah, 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 hallelujah. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती खरेंच बागी. सर्गीचें राज खरेंच तांचें. Hallelujah, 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 hallelujah. सर्वेस्पोतुंची सव्यास Luka pomoni Jezu Chrystaची शुभवर्तमान महिमा तुका सुमिये. आनी जेजू खंयच्या एका गांवांत आसतना कोणान बोललो एक मनीस आयलो आनी ताका पळयना फुडें दोनीर ओमतो पडलो आनी ताचे लागीं उलो मारूंक लागलो, सायबा तुजी खुशी जाल्यार तुवें म्हाका नितळ करूंक जाता. जेजून आपलो हात सोडून ताका लायलो आनी म्हळें, वय म्हाका खुशी आहा, तूं नितळ जा. तेच घडये ताचें कोड नाच जालें.
कोणाकूच सांगिनाका म्हूण आनी वच आनी तुजें आंग यादनिकाक दाखय आनी तो नितळ जालाय म्हूण ताका गोमूशाक मोइसेसान फरमायला ते दान भेटोये म्हूण ताणें ताका आज्ञा केली. ताची खबर अदीकूच गाजत वेताली आनी ताची उतर आयकूंक आनी पिडा रोगांतली बरें जावंक लोकांचे जमे येताले. पूण तो खंय खंय एकसुरे सुवातेर वचून मागणी करतालो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वखाणी तुका क्रिस्ता. मुखार बाबूंनो सांगला तुमकां पयलीं सांगला आनी हे उणेशें 4 वर्सां जालीं आतां ह्यो खबरो सांगीत रावता आमी. सो आमचो आस्करी आयज सावन आमी ताचें नवें सुरू करता. आनी णव म्हळ्यार 9 पुर्तुगेज भाशेन. आनी आमकां गिरेस्तकाय दिल्या. आयज पयले वाचपाक आमकां उगडास करता देव आमकां गिरेस्तकाय दिता. ही कसली गिरेस्तकाय जी ती नोवेन आहा, जी फेथ आमचो आहा, जो भावार्थ आमचे लागीं आहा तो जियोंक आनी वाडोवंक. आनी आयज विशय बाबडनो बरो काडला. आयज गवणीक चिटीचेर सगळे विशय जिविताक नवी दिशा नवो भरोसो दिवंक आमची शी रावप. बागेंत कांयतान 2 वस्तू जाय जिवितान आमी पळयता. स्वर्गार आहा तो पूण संवसारांनी आहा. पयले सुवातेर आमकां राखता तो प्रोटेक्शन. जे भशेन मम्मी डॅडी तुका प्रोटेक्शन दिता ते भशेन तो तुका प्रोटेक्ट करता. पूण तुका एकल्याकूच न्हय, तुज्या आख्या वाड्याक जो जे गांव जे फिगोर्स ताच्या नांवान भेटयल्ले आहा तांकां तो राखता. दुसरी वस्त सान कायतान विनवणेकार. विनवणेकार म्हळ्यार आमच्या नांवान बाबा लागीं मागता. जायते फावटी बाबा म्हणून आमी नोको. भुरगीं धाकटी आसतना कितेंय मागतात, आमी दिना हांव तांकां. बरी वस्त जाल्यार दितलें हांव. सुरी मागली आनी कितें मागलें सुरी मागली नाका म्हणटलें हांव, कित्याक भुरगें नोको हँडल करपाक. ते भशेन तो जाणा कितें बरें आनी कितें वायट आमच्या जिविताक आनी जेजू लागीं मागता. व्हडली कुळयेचो थियेन हे गांवचो व्हडले कुळयेचो भरपूर पयसो शिकता आनी पाद्री जावंक सोदता. पाद्री जाता वातिकानान तो काम वावर करता. उपरांत पाप साहेब मोत्तूस तो म्हणटा हे आनी म्हाका नाका ह्यो झुटयो. हांव कितें करतलो, हांव आत्मे सोदूंक येतलो. द फर्स्ट थिंग आय वील डू इज इम्प्रूव माय लायफ. पयलें हांव करतलो म्हजें जिवीत हांव थाऱ्यार घालतलो. आनी मागीर तिचो जायते बाबडनो मॅस जातालें. हे भशेन हांगाय मॅस जाता, लोकांय मदें जाता, पाद्री मदें जाता, माद्री मदें जाता, घोरवे मदें जाता. मॅस जाल्लें. आनी तुमी उगडास आसतलो मार्टीन लुथर कातोलीक रोमन कातोलीक पाद्री 22 जालो इगोजेंतलो आनी प्रोटेस्ट केलो इगोजेचेर. ताका लागून आमी प्रोटेस्टंट म्हणटा. पूण हाणें कितें केलें, कायतानान कितें केलें, हांव भायर सोदचो ना. आय वॉन्ट कट द लिंब ऑफ द रोमन कॅथलीक चर्च. जें मार्टीन लुथरान केलां तें हांव करचो ना. हांव भितरूच रावन म्हजें जिवीत दुसऱ्यां जिवीत थाऱ्यार घालतलो. कितें जातलो ताका नवो भरोसो दितलो. पयलो हांव जातलो भरोसोचो मनीस आनी मागीर दुसऱ्यांक हांव भरोसो दितलो. आनी ताणें एकठांय जाल्ले ते दादले सगळे एक समुदाय बांदलो, एक कम्युनिटी बेस्ड ऑन द गॉस्पल व्हॅल्यूज. शुभ वर्तमानाचे पळय हें आहा तत्वां आहा ताचेर ते जियेले. जायतो लोक फकाणां करूंक लागलो. येदो व्हडलो गिरेस्त मनीस आनी इतलें खालतेपण घेवन हो वावर करता. ताका म्हणटात हंटर ऑफ सोल्स. आनी गोंयांत पासून हंटर आसताले, कितें लग्नान वेताले शुटिंगाक. तसलो हंटर न्ही तो, शूट करतलो न्ही. द हंटर ऑफ सोल्स.
आत्म्यांक तो सोदून भोंवतालो खंयचे आत्मे वायट रस्त्यार आहात तांकां परतून हाडूंक इन द बागेन जायते सोंसले ताणें आनी जेजूशी वर्तमान भाव भयणो एक कोडकार म्हणजे सारकें तुमी जाणा दुयेंस तें आदले काळार आतां जायतो इलाज आहा जायतीं वखदां आहात आनी तो येता जेजूशी सायबा तुजी कुशी जाल्यार म्हाका नितळ कर वॉश मी क्लीन मी कित्याक हांव जाणा तूं देव म्हूण हांव जाणा तूं म्हाका नवो मनीस करतलो म्हूण हें जिवीत ताणें जेजूचें पळयलें आनी ताका तो म्हणटा ओमतो पडलो आनी ताचे लागीं मागूंक लागलो बाबा आमच्या जिवितान आमी सरपटपणां ओंत म्हळ्यार सरपट तर पडना जाल्यार कांय एक वस्त जावपाची ना जेजू हांव सरपट पडटा पूण म्हजी खुशी जाल्यार म्हाका बरो कर ना तुजी खुशी जाल्यार म्हाका बरो कर आनी कितें करता ताका नवो भरोसो दिता नवो भरोसो दिता तीच वाट तीच गांव तोच देश तीच फामील पूण नवो भरोसो नवी दिशा आमच्या जिवितान बाबूनो आमचो तोच घराबो आमचो तोच देश आमचो तोच समुदाय आमचीच विगोर्ज पूण नवे रूप आमकां दिता देव आनी तितलेंच न्हय पिडेंतलीय बरी करता पूण अल्टिमेट भाव भयणो आमचो आत्मो साल्वार जावंक जाय हें कायतानान केलें फर्स्ट आय विल इम्प्रूव माय सेल्फ हांव म्हाका बरो करतलो देखीवन जातलो मागीर म्हजी कम्युनिटी पळय आहा तांकां बरो करतलो जें आमचे कडेन ना तें दुसऱ्याक आमच्यान दिवंक जायना बट यू डोंट हॅव यू कॅनॉट गीव टू दी अदर तुजे लायक 10 रुपया आहा जाल्यार 9.5 रुपया तुज्यान दुसऱ्याक दिवंक जाता जायना तुजे लायक 20 रुपया ना जाल्यार तुज्यान 10 रुपया दुसऱ्याक दिवंक जायना तुजे कडेन भावार्थ ना तुजे कडेन भरवंसो ना तुजे कडेन मोग ना एम्प्टीनेस वॅक्यूम जाला दुसऱ्यांक तुज्यान दिवंक जायना आनी त्या खातीर ही नवें आमकां नवें दवरलां आमकां 9 दीस टू गो इन टू आवर ओन सेल्फ पळोवपाक आमच्या जिवितान ते परिस्थितीन नवेन एक आरसो कसो आयज आमी आरशान पळयलां आमचें तोंड पळयलां केंस सुकयल्यार कितें आहा जाल्यार काडलां आमचे वयलें तोंडार उदक मारलां बरी न्हेसल्या बरें तोंड हें केलां फ्रेश केलां आनी देव मंदिरांत आयलां हो खंय येतलो हांव तेन्ना आरसो जायत आमकां सो नवेन म्हळ्यार आरसो आमचें जिवीत पळोवंक आनी बरी जावन हें 80 दिसा भाव भयणो आमी मागुया आनी उबी रावन थोडी मागणी देवाक उबारुया पयले सुवातेर आमी मागुया आदी कोरोना सांत कायतानाचे आस्कारीपण आमी मानून घेवंक आदी म्हणटाले गणगणान हें फेस्त जातालें म्हण लोक शिकार भोगतालो म्हण आयज ल्हव पातळ जायत वता ही उमेद जिरत वता जायत्यो वस्तू कन्ज्युमरिजम आयला मॅटेरियलिजम आयला सो म्हाका हे परतून नव्यान हें जिवीत आमचें बसोवंक आमी ह्या नव्यान आमी आवय बापूय बोलवाशाची मनशां जावंक भुरग्यांक नवें रूप दिवंक तरणाट्यांक आहा तें सांगूंक सांत कायतानान आदार दिवंक थाऱ्यार घालूंक आमचे गोराबे सांत कायतान सोदतालो आत्मे पातकी आत्मे अस्कत आत्मे जे पिडेस्त आसात कुडीन आत्म्यान तशेंच आमचेय जिवितान आमी पयले सुवातेर आमचेय जिवीत थाऱ्यार घालूंक आनी दुसऱ्या थंय वचून ताका बरी करूंक उलो मारुया देवाक सायबीन मागीर कळ्ळो म्हाका कायतानान तुजो जायतो मोग केलो आनी आमी मागीर तुजो मोग करता
ही सगळी मागणी आमची बापाची पांयशी पावय हे पयले नवेल्या दिसा आमचे खातीर विनोदी कर माई नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस्वल गिरायसा भगवंती मरे देवाची माई बापे खातीर विनोदी कर बाबा आमची मागणी आहे क्रिस्त आमच्या सुमियरवी सर्पवेदारा बोवोथे देवा तुझे बांगणीचो उगडासो योजना आमी समर्पण तुझे तोरपण आमी उलकून घेता तुझे मुखार सपडून तुका उलो मारता आमचे गोवळ्या खावन तुझे मोगान जिवन आमकां सर्वंडी क्रिस्त आमचे सुमेरवी सर्वेस्पो तुमची सव्यास आमची कावंसो बारुया सर्वेस्वराक आमचे देवाक दिनवर्षीया बायज आमी तुका दिनवर्स कायदो नितीचो आनी आमचे फायजेचो असं ते सगळें तुवें रचलाय वेळ काळ तुवेंच थारायलाय पूण मनशाक तुजे सारको जो रचलाय आनी एका विचित संवसाराचो ताच्या हातान अधिकार घालाय आनी जेजू क्रिस्त आमच्या सिम्या वरवीं तुजी जाणवायची पदवीची दिसान दीस ताणें विजमितां वाकाणूंक तुजे रचनेचो तुवें मनशाक कारभारी नेमलोय देखून आतां सगळे देवचो बरोबर तुजी स्तुती आमी गायता पवी Baba Korosu Bovit is a glad Bovit Bonachi, sir. The Bovit at men, Dolan and Dani Bovit Korma Makta, Sound the M come church to me, Jesus Christ, that you could, and he record. A place cushion cost Malang Susing H. Adi, Tani Unaget law, the Karinversion Domorlo, the place she sang the law, and Imere. O, to me, Samesh Gyat and Ikayat, Imaji Kud, Tumchi Vesat, Sumarbanshi. Teachmaning Jones others and accounts get lead, Goloven in Veslodi, but she sang the Lianmere, Nisamesh Gyat and Entlepiat, Imajor Tichicals, Noveni Sasni Korashira God, Hatkachi Boxen and Merchak, Tumchibasot, and Nisamesh Munchibasot, the Varotele, Yea, Mucho Grasser, correct. बहुत उसे गुड परगोटुया तुझे कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणावरवी तुवें आमकां सोडयली समिया संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बाबा जेजूच्या मनाचो आनी पदांच्यान बाळाचो आमी भक्ती ग्रास करता आनी वोलची विरसून आनी शिरोणीची कांस समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी ती सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासा
Anji shikurar God shirdalam smesang, povidar berektain koruna mortal, Sarasfala, Ake Pratamichi Vistali Bovisavichal Grashkur, Francis Pap Seba, Philip Pamchabism Seba, and Yarasokle Padring Pridi Mogant Vadoi. Punachan Panasa Borosha Durum Elentiam Chesikle Babanichi Kakutkor, Takanichi Ishtakutin Melasamisang, to Jabolit Mukamo Pring Falkor, Ama Samashan Shida Ekonomaktal, and Kwan Maradevachi Mai, Sangati Yaputi Bagans to say, Bagandur Sur Kali Kamano and Sokle Bhaktam Barabar, Baganzevas Barabar, Sascha Sukanam Kawantadi, Tajasangada to Yamay Gaun Kumka Falkor, Jesu Christa, Tujapatavi. Teachers Urvi, Teachers Sangata, Teachers Thai, Pavida Machek, Panan Sur Padadar Papa, Sarvandon Anivepot Kas Sacha, Sasna, Amen. Jishin Shikal and Makne and Bobano, as Deva come in the Nvasia. जाय ते देवान आमकां बरवंस दिला जाय ती बरी वाट दाखयली आमकां आमी थोडी फावटी कांट्या खुंट्यांनी पडलेलीं जिवितान पूण देवान आमकां उठयलें आनी नवो बरवंस दिला हे पासत देवाची उपकार आठोवया आनी म्हाका हे नवेन आनी फेस्त बरे भशेन जावंक देवाच्या आदारान सन कायतनाच्या आदारान आमचे बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज्य आमकां तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपतो क्रायस्ट आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पत्कां बगोस आनी आमकां दिवं नाका पूण वायटांतली सरस्परा सुरवातली आमकां निवार दय कोणे जिवितान स्वस्काय आमकां दी संचे सुका आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताचे नेंगा बरोशन अत्रेकता तर आमकां तुजे दार काकती सर पातकाली सुटय सुराकादांतली वाटाय कित्याक रजवटी पदवी आनी महिमा तुजी सत्नाच्या समय जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दितांक म्हळ्यार आमकां शांती दवरता म्हजी शांती आमकां दिता आमची पातकांची न्हय पूण तुजी पवित्र सेवेची भोंवती दिश्काल आनी तुजी कशी आमकां शांती दी तशी काय कोदान सांबाळ सची येता रासूच चलयताय ससनाच्या ससना आमेन स्वमेची शांती सदा कावंची सवे आसूं तुमची मेकाक शांती दिया देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूतो देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमची काकूतो देवाचे शिले संसाराचे पाप काटले आमकां शांती दी आमकां शांती दी Ideally, संस्थेचे पाप कातडी शेले जनांक आपयल्यांती सुबाकी सुमिया ते म्हणजे भितरीचे म्हाका पावना म्हणून एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली
बापा तुवें आमकां दिल्ल्या पवित्र जेवणान आमी दादोशी जाल्या बागेन कायतानीच देव आमचे दोळे मुखार दवरून तुजी सेवा सदां भोगतीन करूंक आनी मोगान आनी सुडसुडायेन आमच्या भाव भयणीची गरजोक आमी पावंक क्रिस्त आमचे सुमी वरवीं सर्वेस्पॉल तुमचे सवेसून तुमचे आसूर पडे राव दे बाब आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून बसून येत क्रिस्त शांतीन आनी मोगान बदट्टा देवाचे मातशी बसात